I stand to support the resolution moved by Cruz Silva. Speaker sir, याच सभागृहान 2023 एक आम्ही रेझोल्युशन 4th सेशनाक एक रेझोल्युशन पास केले रिवायवल प्रोटेक्शन अँड प्रमोशन ऑफ खाजन लँड. आता हे जे रेझोल्युशन आमचे आसा त्या रेझोल्युशनान हांवें पूर्णपणां जे खाजन कितें आनी खाजन कित्याक लागून प्रिजर्व करपाक जाय हें आमी सांगलें. आनी त्या रेझोल्युशन जेन्ना मांडलें तेन्ना एक उमेद आसली की कशे भशेन आमी खाजन रिवायवल हाडटले, खाजनाचे जे दुर्दैव जाल्ले आसा, कशे लोक काबार जाल्ले आसा, शेतकार सोंपलेले आसा, हांकां परत कशे रिवायव करतले त्या रेझोल्युशनान आमी मांडलेले. 18,000 हेक्टराची जमीन ही एन्शंट आमची पुर्वजांनी राखून दवरल्यान पुर्वजांनी बांदून काडलेली, म्हटल्यार 3,000 वर्सां 3-3.5 वर्सां पयलूची ही खाजन शेती आसा. आनी ही खाजन शेती आख्ख्या आमच्या गोंयान 8 तालुक्यांनी स्प्रेड जाल्ली आसा. हे जेन्ना आमी रेझोल्युशनान मांडलेले आनी त्या रेझोल्युशनान आमी एक डिमांड केल्लो की एक स्पेशल रिवायवल पॅकेज ही आमकां मेवची म्हणून. आनी तेन्ना मागले, म्हटल्यार 2003 वर्सां जाली. 3 वर्सां जावन बसून आमी 5,000 कोटीची एक पॅकेज मागलेली, ती सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन घालची. आनी त्या डिमांड जो आसा हो बांद रिपेर करपाक जावं स्विस गेट रिपेर करपाक जावं कल्वर्ट्स बांदपाक जावं ब्रिज बांदपाक सॉयल हे कन्जर्वेशनाक हेल्प करपाक, रिवायवल ऑफ प्लांटेशन कितें करपाक जावं इरिगेशन सिस्टम करपाक लागून हे सगळ्याक यूज करपाक लागून ती आमी पॅकेज मागलेली. पूण हो डबल इंजीन सरकार हांवें ते जावन कितलेशे फावटी म्हटल्यार प्रत्येक विधानसभा अधिवेशनान आमी हेच विशय घेता, हेच विशय मांडटा आनी तो केन्नाच जायना. आयज आमी हांगा आसा, क्रूज बाबांनी सेम विशय घेतलेलो आसा आनी तोय आमी थंयच अटकल्या की बाबा कितें जाता, परत ते बुडटा, शेतां बुडटा, काबार जाता, बांद मोडलेले आसा, आनी कितें आसा, हें चालूच आसा. सो ते रिवायवल पॅकेज म्हाका विचारपाचें आसा ती मेळटली काय ना, काय डबल इंजीन सोंपलें, आमी मागीर फुडलें एक इलेक्शन जावन पळोवचें पडलें, कित्याक आमी तकली फोडून जाले जाम. स्पीकर सर, आमी हे 5 आमकां परत सांगलें की सेंट्रलाक पॅकेज धाडल्या म्हणून, आमी रिपोर्ट्स धाडले आनी कितें धाडले, त्याच्या फुडें कांयच ना. म्हाका हांव एक मुवर रेझोल्युशन जेन्ना एश्युरन्स दिलें म्हाका त्या रेझोल्युशनाक, आनी तेन्ना म्हाका खंय ना डिपार्टमेंटाचे थ्रू जावं आनी खंयच्यान कितें तरी येवपाक जाल्लें, कांयच येना. डिपार्टमेंटा सुशेगाद आसा, तेंचे ऑफिसर सुशेगाद आसा, तांकां कांयच पडलेलें ना. स्पीकर सर, तशेंच आमी परत आनीक डिमांड केलो एक स्पेशल, हे आमी खुबशे डिस्कशन जालें, परत आमी डिमांड केलो की हे जायना पॅकेज, एटलिस्ट तुमी एक खाजन बोर्ड म्हणून करचो, ज्या खाजन प्रोटेक्शन अँड प्रिजर्वेशन बोर्ड जो रिवायवल करपाक लागून सगळे आतां हितून कितें आसा, खूब तरेचे डिपार्टमेंट आसा, रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट, एग्रीकल्चर, सॉयल कन्जर्वेशन डिपार्टमेंट जावं पुलिसांची गरज लागता, म्हणजे हे सगळे तरेचे डिपार्टमेंट आसा. पंचायतीक घ्या, सगळ्यांक घेवन एक बोर्ड करा, जो बोर्ड आख्खे गोंयभरान ही खाजन रिवायवल कशें करतले हे आमी मागणी केली. मुखेलमंत्र्यान सांगले हेजेर विचार करुया, कितें आसा ते पळोवया, कित्याक खार बोर्ड म्हणून महाराष्ट्रान आसा की खाजन जे तेंचे चलता ते खार बोर्डा अंतर्गत चलता. सो हेका लागून आमी तांकां मागलें की अशे तरेचे कितें तरी इम्प्लिमेंटेशन करचें, तेवूय आजून पर्यंत कांयच जावना. सो हे 2 जो इम्पॉर्टंट मुद्दे आसा हे आमी घेतले, पण ते दिश्टी पडोना. आनी आयज आमी म्हणटा जे ह्या रेझोल्युशनान परत एकदां तशेंच आयकोंक येता ते म्हणजे इनलिगल कन्वर्जन चालू आसा, लँड फिलिंग चालू आसा, फ्लडिंग चालू आसा. खाजनान आयज स्पीकर सर जो स्क्रॅप यार्ड हो जो सकाळी पासून उलयल्ले आसा, स्क्रॅप यार्ड खाजनान आसा ते मेरशे पासून, स्पीकर सर व्हेरी इम्पॉर्टंट हे आसा. म्हाका 2 मिनटां एक्स्ट्रा दिवची, 2 मिनटां. स्पीकर सर, मेरशे हांगा खाजनान हे स्क्रॅप यार्ड आसा. आतां खाजन आमी रिवायव करपाक सोदता काय स्क्रॅप यार्डा बांदपाक सोदता? फायर लायसन ना म्हणून सकाळी उलयले, फायर लायसन दिवंक ना आनी आमी ओगी आसा हांगा. खाजनान तेंच्यानी इनलिगल बांदले, हांगा लँड कन्वर्जन केलें आनी थंय हें चालू आसा. सो अशी कितलेशे कडेन खाजनांनी स्क्रॅप यार्डां, इनलिगल एक्टिविटी ह्यो चालू आसा. स्पीकर सर, द गोवा एग्रीकल्चर टेंडन्सी एक्ट हांगा स्पीकर सर कितें म्हणटा की हो पावर आमकां शेतकारांक दिता, जो टेंडन्स कोण आसा तांकां पावर मेळटा. आनी हितून क्लियर कट हांव एक एप्रिशिएट करता मिनिस्टराचें, कित्याक हांवें एक एमेंडमेंट मूव केल्लें आनी तें एमेंडमेंट तेणें आयकलें. कितें म्हणून की शेतकार जेन्ना आसा तेंचो आवय बापूय नाल्यार आज्याच्या नांवार कोणाच्या नांवार आसा, नाल्यार तेका जो टेंडन्सी रायट म्हळ्यार टेंडंट म्हणल्यार वोटींग मारपाक रायट ते कमिटीचो मेळचो, तें घातलें त्या टायमार मिनिस्टरान तें इम्प्लिमेंट केलें. कित्याक रायट म्हटल्यार कितें, कमिटी ज्यो आसल्यो त्यो कमिटी तांकां पावर दिनासली, तो पावर कोणा कडेन आसतालो, कमिटीचो चेअरमॅन कोण आसा तेजे कडेन, आनी तो कितें करतालो आपणाचे कोण आसा तांकांच एड करतालो.
आयज तो पावर विथीन 45 डेज समज तो ऍड करिना जाल्यार ते वचोन मामलेदार कडेन अपील करून ते करपाक मेळटा. हे खूब इम्पॉर्टंट गजाल आसली आनी ती जाली आनी आयज खुबशे जाण हांव एप्रिशिएट करता मिनिस्टराक की तेणेन ते ऍड केले म्हणून आनी आयज खूब जाण ऍड जाले आतां वोटर आनी आतां जेन्ना इलेक्शन जातलें हेंचे एसोसिएशनाचे तेन्ना ते कंटेस्ट करपाक शकतले. स्पीकर सर आनी एक अमेंडमेंट मागलेलें गेल्या त्या विधानसभेन हेंय खूब गरजेचें आसलें. तेका ते म्हटल्यार कितें गांडो घालपाक. आतां गांडो म्हटल्यार कितें हो ट्रेडिशनल मेथड हांवें मिनिस्टराकूय एक्सप्लेन केल्लें एसेंब्लीन गेल्या त्या एसेंब्लीन हांवें मुव्ही केल्लें तांकां दिल्लें. तितून आमी कितें म्हणटा गांडो म्हटल्यार कितें 6 म्हयन्याचे पिरियड आयज कितें जाता मानश्यो मोडटा माणसाची कोवडां काडटा जावं बांद मोडटा आनी कितें जाता आनी एवरी टायम आमी कंप्लेनीच घालपाक उरता. हांगा शेतकार कंप्लेनी घालून काबार जाले शेतार वयता परत कंप्लेन घालता परत मामलेदारा कडेन वयता एसोसिएशना कडेन वयता सगळ्यां कडेन चालू आसता. बट पर्पजली स्पीकर सर हे मोडून स्पीकर व्हेरी इम्पॉर्टंट हो इम्पॉर्टंट न्ही आसा मातसो मिनिस्टरान आयकपाचो. स्पीकर सर हे मोडून उडयता आनी मोडून उडोवन स्पीकर सर कितें करता उदक घेता आख्खे बुडयता शेतां. आतां आमच्या नेवरा खाजन पासून बुडलेले आसा सद्या आमचे स्वताचे शेत जे आसा तेंय बुडला थंय आयज मानगी येयल्या भितूर. स्पीकर सर ह्या घांटेच्या प्रोसेसान कितें म्हणटा आमी ती मानश्यो आसा त्यो 6 म्हयन्यांक ब्लॉक करपाच्यो 5 म्हयने ब्लॉक करपाच्यो जानेवारी टू मे हो आमी सांगलेले जानेवारी आनी शेतकारांनी सगळ्यांनी रिटर्न दिल्लें मामलेदाराक पासून रिटर्न दिल्लें की हें करचें म्हणून. थंय कमिटी मागीर कितें करता तांकां खबर. सो हांवें त्या अमेंडमेंटान कितें मागलें की समज ती शेतां बुडलेलीं आसा शेतां हें जाल्लीं आसा नाल्यार हो पावर परत एकदां मामलेदाराक जावं डेप्युटी कलेक्टराक दिवचो जें करून तें घांडोवपाक मेळटलें. हांव त्या दिसा मुखेलमंत्र्याकूय मेळ्ळो त्या शेतकारांक घेवन तो पावर अमेंडमेंट हाडून तुमी तो दिवचो कित्याक कमिटी ना कमिटी मॅच फिक्सिंग करता एवरी टायम कमिटी मॅच फिक्सिंग करता आनी ते आपणाक जाय तशें करता. सो हें जावपाक जायना. आतां खंयच्योय कमिटी आसूं गोंयभरांत कितलेशे कमिटी आसा सो हें अमेंडमेंट प्लीज हें हाडचें जें करून आमच्या शेतकारांक सपोर्ट मेळटलो आनी हें जालें जाल्यार खूब फायदो जातलो. स्पीकर सर आमी पळयता की जो रेव्हेन्यू ऑफिसर आसा आतां मामलेदार आसूं जावं डेप्युटी कलेक्टर कोणूय आसा तलाटी आसूं यांची जबाबदारी कितें जाता मामलेदाराची की तेणेन येवन सायट इन्स्पेक्शन करचें. हांवें स्वता कितलेशे कंप्लेनी केल्यो आमच्या नेवरा खाजन दामडा खाजन आनी खंयचे खाजन एक कंप्लेन करीत आसा हांव स्वता करता पण ते येवन सायट इन्स्पेक्शन पासून करिना. आयज म्हाका खरेंच म्हाका येवन डेप्युटी कलेक्टराक मेळ्ळो कलेक्टराक मेळ्ळो हांव मिनिस्टराकूय मेळ्ळो हांव मुखेलमंत्र्याकूय मेळ्ळो पयर हांवें मुखेलमंत्र्याक हाडून त्या शेतकारांक मेळयले. पण आयज हेंचे सिरियसनस आसपाक जाय हें सिरियसनस आमकां मात्तूय दिसना. स्पीकर सर हांगा ही कमिटी जेन्ना आमी फॉर्म करता आनी हे अमेंडमेंट हाडपाचें हें उलयता तेन्ना ते रेव्हेन्यू ऑफिसर्स कोणूय आसूं ऑन ड्युटी कोणूय आसूं तेंच्यांनी जबाबदारी घेवपाची गरज आसा. आनी कितें जाता स्पीकर सर हांगा खूब फावटी ते म्हणटा आमी ते कमिटी जे म्हणटा की आमी सॉयल कन्जर्वेशनाक रिपोर्ट धाडटा आमकां तो डिले जाता सॉयल कन्जर्वेशन तो टायमली दिवपाक जाय. मामलेदार म्हणटा आमी कांय एक्सपेन्सीस पास करपाक शकना ते म्हटल्यार शेतां बुडोवन काबार. आयज आमचे शेतकार आमच्या गांवांतले शेतकार जे आसा ते परत परत सकाळीं येता आमच्या फुड्यान ते विचारता बाबा कितें करपाचें ही शेतां बुडली आमची. पूण हेका लागून जो अमेंडमेंट जाय हो सामको गरजेचो अमेंडमेंट. हांव मुखेलमंत्र्या कडेन मागता हांव त्या दिसा डिस्कशन केलें हें अमेंडमेंट हाडा नाजाल्यार अशीच शेतां बुडटलीं आनी आनी उरपाची ना. आयज आमच्या होण्यान तुका सांगता आमच्या होण्यान मानगें येयला आतां मानग्याचें शेत करुया मोण्यान आमच्या होण्यान मानगें येयला. फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक फोन मारला मानग्याक काडपाक इतलें उदक भरलां की शेत रोवन आमचे खाजनाचें शेत जें आसा पळय आमचो व्होणो आसा व्होण्यान मानगें येयलें म्हणजे त्या टपक्यान मरे हय. आतां मानगें हे व्हडलें मानगें आसा कोण कामाक पासून येवपाक रेडी ना कित्याक मानगें आयला गेट ओपन दवरली म्हणून आयले ते आख्खें उदक भरलां. तुमी आमची पंचायत नेवरा तुमी खूब फावटी हालींच तुमी मिटिंगे गेल्ले बीजेपीचे तुमचे प्रचार झेडपी प्रचार आसलो पळय तेन्ना मिटिंग आयले तुमी फाटल्यान शेत पळोवना आख्खें बुडलेलें दर्या जाल्लो ते शेतां पंचायतीच्या फाटल्यान आख्खें बुडोन आसा. सो हें सगळें बुडटा तुमी मातशें तरी लक्ष दिया न्हू. आयज डिपार्टमेंटाचे मामलेदाराक सांगता हांव कलेक्टराक सांगता हांव परत सांगता अरे तेजी जबाबदारी कितें तरी घेया. तुमी येवन तरी पळया कितें जालां तें कोणूच येवपाक रेडी ना. स्पीकर सर अशें समज जालें जाल्यार ड्युटी आयज टेंडन्सी एक्टान मॅक्सिमम हें आसा मॅक्सिमम रायट त्या रेव्हेन्यू ऑफिसराक आसा आनी तो रायट समज आपणाचो यूज करिना तो सुशेगाद रावता नाल्यार कशें जातलें स्पीकर सर. कलेक्टराक जेन्ना सांगलें कलेक्टर म्हणटा आपणा कडेन पावर ना कलेक्टर म्हणटा जें हें आसा आपूण जाता तशें करतलो ताका त्या दिसा सांगलें हांवें स्पीकर हें आयकोपाचें हांवें त्या दिसा सांगलें फाल्यां समज शेतां बुडलीं ना सगळ्या शेतकारांक घेवन हांव कलेक्टराच्या भायर येवन बसतलो हें ताका सांगलां हांवें कलेक्टराक पासून कित्याक एवरी टायम आमी कंप्लेनी करता लेटर करता सगळें करता आनी शेतकार बाबडे रोयता तांकां लुकसाण जाता
एवरी टायम लुकसाण जाता. सो प्लीज मातशें ते कोण रोयता तांकां तरी रोवपाक दिया. हांव मागता आनी एक मुखेलमंत्री सामको मातसो सीएमान मातशें आयकोपाचें. हय ते खाजन बोर्ड म्हणटा पळय तो खाजन बोर्डाचें कितें करपाक गेले ते फावटी तुमकां सांगलेलें तुमी करता कितें म्हटलें मागीर कांयच जाग मागना. सो मातशें खाजन बोर्डाचें करा कितें तरी नाजाल्यार जावपाचें ना. हें आयज एश्युरन्स दिया खाजन बोर्डाच्यान पॅकेज कितें हाडटली ती दिता जाल्यार दिता म्हूण सांगा ना जाल्यार ना म्हूण सांगा. आमी आनी मागीर तकली फोडिना परत आनी घालिना. देव बरें करूं.